काळसां रावो आयल्या मोगाळ जेजू मोच्या तुका हांव वंदिता तुजी स्तुती गायता काळसां रावो आयल्या मोगाळ जेजू मोच्या तुका हांव वंदिता तुजी स्तुती गाता मुसो मोग केलो ह्या संवसारा आयलो मुजे खातीर बली जालो रगत वारयलें मुजी पातकां धुली नव्या जीवन म्हाका पुरलो काळसां काळसां रावोंक आयल्या मोगाळ जेजू मोच्या तुका हांव वंदिता तुजी स्तुती गायता काळसां रावोंक आयल्या मोगाळ जेजू मोच्या तुका हांव वंदिता तुजी स्तुती गायता तुजे संगी रावता तुजे संगी चलता तुजे सवे मेटा काडटा तुजी उतरां पाळटा तुजे थंय जियेता जेजू तुजो हांव मोग करता तुजे संगी तुजे संगी रावता तुजे संगी चलता तुजे सवे मेटा काडटा तुजी उतरां पाळटा तुजे थंय जियेता जेजू तुजो हांव मोग करता काळसां रावोंक आयल्या मोगाळ जेजू मोच्या तुका हांव वंदिता तुजी स्तुती गायता तुजी स्तुती गायता तुजी स्तुती गायता. Hallelujah, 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 hallelujah. आराधन सम्या स्तुति सम्या नमस्कार सम्या वैभव सम्या. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. येशू, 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 येशू. आराधनी, आराधनी, स्तोत्री, येशू, स्तुती, येशू, महिमा, येशू. Hallelujah, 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 hallelujah. सोम्याचेर आमची दिश्ट आमी दवरया. किर्तन 23. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पाचव्या सरोवाच्या मैदानांचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. कळक्या फलक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय. तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनांच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय, म्हजें माथें तेलान मागताय, म्हजें पात्र बरोवन वमतता। सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली। सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो। येवकरिस्तांतल्या सोमयाचेर आमची दीस आमी दवरनासा। जेजू बऱ्या गवळ्याचें प्रतिरूप आमच्या दोळ्यां मुखार हाडचें आनी तेंच प्रतिफलन ह्या येवकरिस्तांतल्या सोमयांतय आमी पळोवचें प्रयत्न आमी करया। पविसाबा आज बऱ्या गवळ्याक मान करता। ताची चिंतना, ताची साल, ताची कृत्यां नियाळ करूंक आनी हाचे मरिफात आमच्या जिवितांत एक बऱ्या गवळ्याचें ती लक्षणां रुता करूंक आयची वाचपां देवस्तुती आमकां आपोवणें दिता। ह्या घडये सोमया मुखार आसची आमी ताचेर आमची दीस आमी दवरया आनी ह्या पवित्र वेळार त्याच पवित्रपणाच्या त्या अनभोगांत म्हणले बरी त्याच आमच्या बऱ्या गवळ्याचें चिंताप आमच्या मतींत दवर ताका भजन गावंक, ताका आराधन करूंक मुखार सरया। समेस्त आमी बसया। कोंकणी भक्ती गितां 5 366 366. तूं सोम्या मोसो गोळी तुजी दया दिश्टास निरंतरी। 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 तणेतणासल्या साख्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय। तणेतणासल्या साग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय। नितळ उदकाचे बोगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय। नितळ उदकाचे बोगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय। तूं सोम्या मोसो गोळी तुजी दया दिश्टास निरंतरी। तूं सोम्या मोसो गोळी तुजी दया दिश्टास निरंतरी। बेनासल्या ते वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय। बेनासलेल्या ते वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय। सतानी तिचे सावळेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय। सतानी तिचे सावळेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय। तूं सोम्या मोसो गोळी तुजी दया दिश्टास निरंतरी। तूं सोम्या मोसो गोळी तुजी दया दिश्टास निरंतरी। निरंतरी। सोम्या मोसो गोळी तुझी दया दिसासा निरंतरी। येवक्रिस्तांतल्या सोम्याचें हजरपण आमचे मदें आमी बघया। आमच्या हरी एकल्याचेर तो दीस लावन आसा ह्या घडये। आमच्या काळजा मनांतली हरी एक चिंतना, हरी एक बेजारायेची बगणां, हरी एक आकांताची बगणां ताच्या पांयां तळी दवरया। देवाचें उतर जुवांव सवांचें अध्याय 10 वळ 7 आनी मुखार देवाचें उतर आमकां सांगता, जेजू परत्यान म्हणालो, सत सावन तुमकां सांगता, हांव बोकऱ्यांचें दार। म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो, तो भायर भितर वेतलो, ताका सोरो बी मेळटलो। सोर येता फकत सोरूंक, जिवेश मारूंक आनी विबाड करूंक। हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वमतोंच्या मापांत तें मेळो म्हणून। पवित्र पुस्तक चारी वांचेल आमी उक्ते करता आसतना जेजू बऱ्या गवळ्याचें प्रतिफलन आमकां विविध हंतांनी जेजून ताच्या परगट मिसावांत लोकां मुखार उक्त्यान दाखयल्लीं घडितां आमी पळयता। बऱ्या गवळ्याचीं लक्षणां थंय आमी पळोवंक शकता। एक गवळी आपल्या शेळयांक वळखता म्हणटा, एक गवळी आपल्या शेळयांक वळखता। जेजूच्या परगट मिसावांत ताच्या शेळयांक तो नांवान वळखल्लो। तिबेरिया सरोवराच्या तडीर पेद्रूक तो वळखल्लो, रुमडीच्या रुखार लिपोन आसलेल्या जाक्यवाक तो वळखल्लो, बांयच्या काठार समारिया स्त्रियेक तो वळखल्लो। मोगाच्या इश्टानो, विविध हंतांनी जेजून एक गवळी जावन आपल्या शेळयांक नांवान वळखल्लीं घडितां पवित्र पुस्तक आमकां समजयता, दाखयता। एक बरो गवळी आपल्या शेळयांची जतन घेता। जेजून ताच्या परगट मिसावान 5000 4000 लोकांक उड्या मासल्याचें जेवण वाडलें। ताच्या की सडीत रितीन देवाच्या उतराक ताण येवन आसलेल्या लोकांक देवाच्या उतराची शिकवण ताणें दिली आनी प्रत्येक करून तांकां गरज आसा तें आध्यात्मीक बरेंपण तांचे थंय ताणें दाखयलें। तांच्या दुखांक पुसच्या मुखांतर, तांच्या गरजांक पावच्या मुखांतर एक बरो गवळी आपल्या शेळयांची जतन करता म्हूण ताणें दाखयलें। निमाण्या जेवणार उंडो मोड येवकरिस्त आपल्या आपोस्तलांक आनी ताका सत मानतल्या हर एकल्याक दिवच्या मुखांतर आत्मीक खाण जावन आमच्या काळजांत येवच्या मुखांतर तो आमची जतन घेता म्हणलें सत ताणें दाखयलें। एक बरो गवळी आपल्या शेळयां खातीर जीव दिता। खुरीस पळयतना आमकां हें सत उक्त्यान समजता। एक शेळी ताच्या बाचावे खातीर आपल्या गवळ्या सरशीं धांवता आनी तो गवळी आपणाचो जीव वाटोवन सयत त्या शेळयेक तो राखून व्हरता। मोगाच्या इश्टानो, आपणाच्याच बलिदाना मुखांतर आमची सोडवण केलेलो जावन आसा आमचो जेजू, आमचो गवळी। आज आमी जेजू बऱ्या गवळ्याचें प्रतिरूप आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा आसतना ही सतां पवित्र पुस्तकां मरिफात समजोवचें प्रयत्न आमी करया। बरो गवळी आपल्या शेळयांक वळखता, बरो गवळी आपल्या शेळयां खातीर जीव दिता, बरो गवळी आपल्या शेळयांचें पोशण करता। तांकां तो सगळ्या रितीन बरोवन ओमतोंच्या मापांत तें जिवीत तो फावो करता। ह्या घडये एक घडी भर आमच्या जिवितांत जेजून एक बरो गवळी जावन दाखयलेली ती सन्निवेशां, ती घडितां एक घडी भर आमच्या मतीच्या पड्ड्यार हाडटा आसतना आमी मुखलें गीत आमी गायता आसतना हे दिशेन आमचो वैयक्तीक नियाळ मुखार सुनवरया। एक बरो गवळी आपल्या शेळयांक वळखता, शेळयांचो पोस करता, पाचवो सोरो दिता, जिवीत फावो करता आनी आपणाचेंच जिवीत तांच्या खातीर तो दिता. आमच्या जिवितांत बऱ्या गवळ्यान दाखयलेलो मोग आनी विश्वासीपण हे घडीभर उगडासा काड त्याच जेजूक स्तुती करचें, आराधन करचें प्रयत्न करूंक मुखार सरया. तुमच्या बुकान पान संकू 22 22. तुमुसो आसरो, तुमुसो राकोंडा, तुमुसो मोगाळ इश्ट, तुमुसो देव, तुमुसो आसरो, तुमुसो राकोंडा, तुमुसो मोगाळ इश्ट, तुमुसो देव. सगळ्या काळसंता तुका आराधन करता, सगळ्या जिविता तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळे सक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा, हांगा आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा. तुमुसो गोळी, तुमुसो बुसोंडा, तुमुची गुपीत सुवा, तुमुसो देव, तुमुसो गोळी, तुमुसो बुसोंडा, तुमुची गुपीत सुवा, तुमुसो देव, तुमुसो सोडबोंडा, तुमुसो शिकोंडा, तुमुची कोटा, तुमुसो देव, तुमुसो सोडबोंडा, तुमुसो शिकोंडा, तुमुची गटा, तुमुसो देव. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा. Alleluia Jesu, alleluia Jesu, alleluia Jesu, alleluia, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Somiya స్తుతి, సోమియా వాకని, సోమియా వాకని, సోమియా hallelujah. Thank you Jesus. యేసు యేసు యేసు, ఆరాధన ఆరాధన ఆరాధన, వందన యేసు స్తుతి. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you Somiya, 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 మహిమా సోమియా. హల్లెలూయా, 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 హల్లెలూయా. सोमयाचेर आमची दिश्ट आमी दवरया, ताचेर आमची दिश्ट आमी दवरता आसतना ताचो गवळ्याचो अनभोग आमी जोडलेली सन्निवेशां ह्या घडया ह्या गायना वेळार आमी नियाळ करूनच आसा. आनी ह्या घडये देवाच्या उतरांत आमची दिश्ट आमी लायता आसतना मात लुकास सुवांजेल अध्याय 15 आमकां वाचूंक मेळटा तें घडीत वळ 3 आनी मुखार. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बकऱ्यांतलो एक सुकोन वचत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांत सण सुकोन गेल्ल्या बकऱ्याक तो मेळासर सोदून वचा आसना. तो मेळटा संतोशान ताका आपल्या कांदार घालून तो घरा हाडटा. इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोष बाबा, कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बकरो म्हाका मेळ्ळो. लुकास सुवांजेल अध्याय 15 आमकां देवाच्या काकुळतीचें मुखामळ वा तो काकुळतीवंत मोग कितें म्हणलें समजोवच्याक 3 गणित आमचे मुखार दवरता. आनी ताचे पैकी पयलें गणीत जावन आसा सुकोन गेल्ल्या शेळयेची वपार. आनी आमी पळयता त्या गणितांत ती शेळी गवळ्या तावन पयस गेली, ती शेळी गवळ्या तावन पयस गेली. हे सन्निवेश आमच्या जिविताक लक्ती करता आसतना मोगाच्या इश्टानो आमी त्या शेळये परी ह्या संवसारांत आमी त्या शेळयेक एका रितीन प्रतिफलान करता. We resemble that lost sheep. आमच्या जिवितांत विविध सन्निवेशाक लागून, विविध कारणांक लागून, विविध रितीच्या आमच्या संवयांक लागून, आमच्या वडण्यांक लागून आमी त्या शेळये परी पयस केल्लीं सन्निवेशां जायतीं आसात आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आसात. एका कुशीन ती पयस गेल्ली शेळी आसा आनी एका कुशीन आमी पळोवंक गेले जाल्यार तो बरो गवळी आसा. आनी तो बरो गवळी कितें करता, 99 तो सोडटा आनी सुकोन गेल्ल्या एका शेळये फाटल्यान तो सोदून येता. सोदून आयिल्लेंच ताका तो आपल्या खांदार घालता आनी उपरांत आपल्या हिंडाक तो फाटीं हाडटा. तो गवळी सोदून आयिल्लो. पवित्र पुस्तक आमकां सांगना की तो गवळ्यान त्या शेळयेक सवाल केलें, त्या शेळयेक ताणें जोर केलें, त्या शेळयेक ताणें कांय तरी बादा केलें ना. पवित्र पुस्तक आमकां खंयच्याय रितीची ही उतरां सांगना. पवित्र पुस्तक आमकां इतलेंच सांगता, ताका सोदून मेळ्ळेंच संतोशान तो आपल्या खांदार घालता, त्या हिंडाक फाटीं हाडटा आनी हर एकल्यांक तो सांगता, म्हजें सांगाता संतोष बाबा, कित्याक पयस गेल्ली शेळी म्हाका मेळ्ळी. मोगाच्या इश्टानो, गवळ्याचो मोग आमकां दाखोवचें हें घडीत जावन आसा. मनशा जिवितांत तो काकुळतीवंत मोग देवान दाखोवचो ಆನಂದ ಆನಂದವೇ. सा जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, धावो अध्यायी, णवें आनी धावें वाक्य. हंस तें दार, म्हजे मुखांत्र भितर सरता तो शबीतेन आसतलो, तो भायर भितर वेतलो ताका सोरोवी मेळटलो. सोर येता फकत सोरोवंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां ताका जिवीत मेळो म्हूण, भरून ओम तुमच्या मापान तो मेळो म्हणून. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. आयच्या दिसा आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा समृद्धेचें जिवन. समृद्धेचें जिवन कित्याक म्हळ्यार सोमी जेजू सांगता हांव जावन आसा दार. सोमी जावन आसा दार म्हळ्यार सोमी जावन आसा जेजूचें उतार, देवाचें उतार म्हूण आमी म्हणटा. देवाचें उतार जावन आसा धार आनी ताजे मुखांत्र जिवीत लाबता. कितें म्हणटा तो जेजू म्हणटा तो भायर भितर वेतलो ताका सरवी मेळटलो. आमकां हर एकल्यांकी आमकां समृद्धी जावंक आशा आसा. मनशाक कोणाक समृद्धी जावंक नाका, हर एकल्याकी समृद्धी जावची आशा आसा. आनी जेजू म्हणटा तुमकां समृद्धी इतलें दितलो गी तुमकां भरपूर मापान जिवीत मेळच्या खातीर ही समृद्धी दिता म्हणून. तर कशें तो आमकां समृद्धी दिता म्हणलें एक चिंताप, एक नियाळ हांव तूं आज करतलें मोगाच्यान. पयल्यान पयलें देवाचें उतार जेजू मुखांत्र आमकां शिकयता आमी गुमान दिवंक जाय कितें आमचे कडेन आसा म्हूण. समृद्धी जायची जाल्यार कितें म्हूण आमचे कडेन आसा जाय, पूण आमचें गुमान केदाळे आमचे कडेन तें ना म्हणल्या विशयान येता. आपूण सोबीत ना, आपूण काळो, आपूण ग्रेस काय ना, म्हाका एज्युकेशन ना, म्हाका तें ना, हें ना, बॅक सपोर्ट ना, साबार संगती आमकां मोतीक वेतात कितें आमचे लागीं ना म्हणल्या विशयांत. पूण पवित्र पुस्तक सांगता हांवें तुवें उडास दवरूं जाय कितें आमी गुमान करी जाय कितें आमचे लागीं आसा म्हणून. आमी पळयलें जाल्यार पोरण्या सोल्ल्यांत थंयसर मोयचे कडेन तो म्हणटा कशें हांवें इस्रायल लोकांक वचून सांगचें, कशें ते पातयेतले, कितें करतले. त्या सर्वेस्पर देव सांगता निर्गमन पुस्तकांत चवथ्या अध्यायान दुसऱ्या वाक्यान तो म्हणटा तुज्या हातांत, सर्वेस्परान ताका विचारलें तुज्या हातांत कितें आसा. ताणें जाप दिली एक बेतकाटी. ताणें चिंतलें जावंक पुरो एक सामान्य बेतकाटी, ताका कोणें दिली हांव मिन्नेणां हांव, ताका कशी ताज्या हातांत ती बेतकाटी आयली हांव मिन्नेणां हांव. पूण सर्वेस्पर एक सवाल विचारता तुज्या हातान कितें आसा तें पळय. तो कितें चिंता म्हाका उलोवंक जायना, म्हाका शब्द बांदता स्टॅमरींग म्हणटा तशें जाता, हांवें कशें वचून सांगचें कितें आपणा कडेन ना म्हणल्या विशयान तो उलोवन आसलो. सर्वेस्पर म्हणटा कितें ना, म्हाका उलोवंक जायना, म्हजे कडेन तें जायना, हें जायना, नेगेटीव सांगनाका, पॉजिटीव चिंत तुजे कडेन कितें आसा म्हणून. थेडो म्हणटा म्हज्या हातांत एक बेतकाटी आसा आनी हांव तूं जाणा ती बेतकाटी ताजे आशिर्वाद जावन कितलीं पुरा ताणें अजापां केलीं. तांबडो दर्यो उतरायलो, ह्या इजिप्तकारांक तावन हातांत तावन ह्या इस्रायलकारांक भायर हाडलें, जायतीं महत्कारां केलीं त्या एका बेतकाटे वरवीं, ताजे कडेन आसल्या बेतकाटे वरवीं. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता जेजू 5000 लोकांक जेवण दिता आसतना लोक ताजें शिकोवन आयकोन आसलो आनी आनी थंयसर आसले शिस म्हणटात तुका बरें उलोवचें देणें जाणव तुका आसा वय, कितें पुरा घडटा तें पुरा कळटा, बरें शिकयताय वय, पूण जाणवायलें जायचें पडटा. कित्याक म्हळ्यार इतलो लोक पळय बुकयोन आसा आनी तूं शिकोवन उरता आसाय, चिके रावोवचें बरें तांकां खंय मनी धाड म्हणटा. त्या वेळार सोमी जेजू म्हणटा तुमीच ताका दिया म्हणटा. आनी वो म्हणटा, सीस म्हणटात, म्हजे आमचे कडेन खंय तोन हाडचें, आमचे कडेन तितले पयशे खंय, कितलें खाण खंय तोन हाडचें, खालें आसा खालें आसा, आमचे कडेन कांय ना. सर्वेस्पर आमकां सांजवाच्या सव्या अध्यायांत सातव्या ते णव्वें वाक्य आमकां शिकयता. थंय म्हणटा, फिलिपान जाप दिली, इतल्या सकट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 2 देनारांचे उणें पावशनात. तवळ ताच्या सिसां भितरलो अनेकलो सिंवा पेद्रोसो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एका भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मसल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया आनी तांकां ते उंडे आनी त्यो मसल्यो हाडूंक सांगतात. मोगाचे न्हू, ताणें चिंतलें तेंच्या कडेन खांय ना, सगळ्यांनी खायना, खंयसरी ना, इतल्या लोकांक असाध्य. स्वामी जेजू विचारता, कितें आसा? आसचे केवल 5 उंडे आनी 2 मसल्यो. त्योय पाड जावन आसल्यो जावंक पुरो, कित्याक म्हळ्यार सकाळीं जावन आयकून येता आसतना सकाळीं सुरू जायलें जाल्यार केदळा आदल्या दिसाचें जावंक की पुरो, ते उंडे ते पाड जावन ह्या गट जावन आयिल्ले जावंक पुरो. आनी असलें काणसमेत बदलावण करचो देव मुसो आनी तसो. त्या देखून पयत पुस्तकांत आमी पळयता, सांजवाच्या दुसऱ्या अध्यायांत थंयसर वायन उणें पडलें, मोरयाद पुराव्याची आसली. आनी थंयसर सोमी जेजू आमी पळयलें जाल्यार थंयसर शुद्धाचाराच्या प्रमाणे थंयसर फातराचे 100 मांडे उदक घाल्ले थंय आशिल्ले, ते मांडे ताणें दवरले उदका खातीर. पूण सर्वेस्पर मात कार्य करूंक वायन करूंक ते 6 मांडे उपयोग करता. मोगाच्यान मुस्तू मुठे आमचे कडेन आसचें आमी तें निग्लेक्ट करता. खाल्यांत जाता आशिल्ले ते उदकाचे मांडे, खाली मांडे आनी खंयच प्रयोजन ना म्हणलें एका कोणशाक आशिल्ले मांडे. आनी तेच मांडे जावंक वतात वायन करूंक सोम्या जेजून उपयोग केल्ले आमोलीक बरे व्हॅल्युएबल मांडे. तेच प्रमाणे आमी पळयता मोगाचे न्हू, जर तर जेजू आमचे बरी आमच्या घरा लागीं जल्मल्लो जाल्यार आमी ताका गुमान दिता हुंगी, आमी ताका वळखता हुंगी म्हणलें सवाल. आमच्याच घरा लागीं जाल्लो जाल्यार आमी कालें तो एक गोट्याच्यान तो आसा ताका कालें आमी वचून पळोवचें म्हूण आमी चिंता आशिल्लें हांव हर एकलें तें मनशा स्वभाव. आनी पयत पुस्तक अशें म्हणटा, सांजवाच्या पयल्या अध्यान 11 वाक्य म्हणटा, तो आपणा मदें आपल्या मदें आयलो आनी ताजेच पर्यंत ताका घेतलो ना. आमी गुमान दिना मोगाच्यान, गुमान दिना. पूण एक प्रावादीन आशिल्ली सालोकाच्या दुसऱ्या अध्यान 73 आनी 37 वाक्य म्हणटा, थंय अन्ना नांवाची एक प्रावादिनी आशिल्ली, ती आशेर कुळयेची, धूव फानवेलाची. ती आतां चड उतार प्रायर जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या लागीं जियेल्या उपरांत ती विधव जाली. आतां तिका 100 वर्सां प्राय. देवाळसून ती भायर वचनातली, दीस रात उपास आनी मागणें करीत देवाची ती सेवा करतली. ती त्याच वेळार थंय पावोवन देवाक अर्गान दिवंक लागली आनी जेरुजलमाच्या सोडवणेची वाट पळोवन आसल्या सुमेस्त लागीं बाळका विशयन उलोवंक लागले. हांगासर आसा बरें बरें शिकल्ले, बरें जाणवंत, घट मोटो व्यक्ती. आनी एका कुशीन आसा एक विधव स्त्री, खंयच जायना म्हणून एका देवळांत रावून आसली स्त्री. आनी ही स्त्री ताका रेकॉग्नायज करता, रेकॉग्नायज करता आनी म्हणटा ह्या भुरग्याच्या विशयांत सगळ्या कडेन ती सांगता मोगाच्या न्हू. आज हांवें आनी तुवें उडास दवरूंक जाय, आमच्या जिवितांत बरें समृद्धीचें जिवन जियेचें जाल्यार आमच्या कडेन कितें ना म्हणल्या विशयांत गुमान दिवचें न्हय, बगर आमचे कडेन कितें आसा म्हणल्या विशयांत आमी गुमान दिवंक पळया. आमचे कडेन इल्लें जावंक पुरो, एक टॅलंट्स कितें म्हणूय देवान आमकां दिल्यात, एक एकल्यांक एक एक खंडीत जावनी एक एक देणी सर्वेस्परा देवान दिल्यात. ती देणी हांवें कशें समृद्ध येवन जावं करयेत आनी हाचे वरवींच तशें समृद्धीचें जिवन जियेत. पयल्यान पयलें मनशान आपलें खंयसर गुमान रेकॉग्नायज करीचें तें करी सय. दुसरें जें कितें आमचे कडेन आसा ताका अर्गां दिसाय देवाक. आज तें इल्लें जावंक पुरो, इल्लें आमचे कडेन आसा, पूण देवाक अर्गां दिल्ल्या वेळार चित्रण बदलता मोगाच्यान. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता, वडूल सांगल्या उदाहरणांत 5000 लोकांक ते उंडे वांटता आसतना सोमी जेजू सव्या अध्यायांत तेंच्या जुवांच्या 11 वाक्य म्हणटा, जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले, तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो, ते सक्कडी दादोशी जेवले. आसलें तें इल्लें तरी पूण देवान जेजून ताका देवाक अर्गां दिलीं. आमी इल्लें आसल्या कुडले पुरपुरता, म्हजे कडेन इतलेशें तशें कालें आसा म्हजे कडेन म्हणून, पूण जेजू त्या इल्लें आशिल्ले कडेन देवाक अर्गां दिता आनी ते इल्लें आशिल्ले मल्टिप्लाय विंग मुस्तू जावंक पावतात. त्या देखून किर्तन 66 66 वर्सस 4 to 6 चवथे जावन सवें वाक्य म्हणटा, सगळी पृथ्वी तुजें आराधन करता, तुका किर्तनां गायता, तुज्या मानाक किर्तनां गायता. येया आनी देवाचीं कृत्यां पळया, मनशा पासत अद्भूत ताजी कार्य. दर्याच्या जाग्यार ताणें सुकी धरण केली, पांयांनी ती न्हंय उतारली. ह्या पासत आमी ताजे थंय संतोशया, आपल्या पदवेन तो सदांकाल रचता. देवाक अर्गां दिसय संतोशान किर्तन किर्तन आमी गायसय. मुस्तपुटी मनशाचीं तोंडां बावोन आसात, कित्याक आमकां किचेंगी ना म्हूण भोगता आनी त्या खातीर मनशाचीं तोंडां भोंवतात. पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा, संतोष पावा, किर्तनां गाया आनी देवाक अर्गां दिवन तुमी आसा जाय. आनी थंयच सोमी जेजू भोव अर्थभरीत रितीर 10 जाणांक कोटकाराक नितळ केल्ल्या वेळार 6 लोकांच्या 17व्या 17 वाक्यान म्हणटा, जेजून ताका जाप दिली, सवाल केलें, 10 जाण नितळ जाल्ले न्हय, हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या परग्यावा शिवाय फाटीं येवन देवाक वर्णितालो हेर कोणूच ना जालो काय? उपरांत जेजून ताका म्हळें, उठ आनी तुजी वाड दनसल तुज्या भवार्थान तुका बरो केलो. आज म्हाका न्हू म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं कितें आसा, कितें आसा? एकल्याक मौन रावचें देणें जावंक पुरो, सड्ड उलयना जावंक पुरो. ती थोडे फावटी मौन रावचें देणें आशिर्वादीत जावन मस्त बरेंपण त्या व्यक्ती मुखांत जाता. थोड्यांक उलोवचें देणें आसा, त्या उलोवच्या देण्या मुखांत जायतें बरेंपण करूंक साध्य आसा. एकल्याक सिंगींग आसूंक पुरो, एकल्याक डांस आसूंक पुरो, एकल्याक खेळांत आसूंक पुरो आनी एकल्याक वैज्ञानीक रितीर आसूंक पुरो. हर एकल्याकी एक एक देणें आसा. त्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिया. कितें आमचे लागीं आसा सर्वेस्पराक तें समर्पण, ताका आमी अर्गां दिल्ल्या वेळार थंयसर विशेश घडता. जेजूक मरणा मरता म्हणलें आक्रेचें सन्निवेश आयिल्ल्या वेळार, त्या आक्रेचें निमाणें जेवणार आमी जाल्यार रडून बसता आशिल्ले हांव, भियेवन बसता आशिल्ले हांव आनी कितेंगी ना ना इतलें हांवें लोकांक करना, अशें म्हाका करना आसात, इतलें पुरा केलां पुरा म्हणटा आशिल्लें. पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा, सोमया जेजून त्या निमाणें जेवणारी ताणें उंडो आनी वायन घेता आसतना अशें म्हणलें, सामातेवच्या चॅप्टर 26 वर्स 26 27 अशें म्हणटा, ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितस तो मोडलो आनी आपल्या सिसांक दिवन म्हळें, घेया ही म्हजी कोड. सोमयान अर्गां दिलीं. उपरांत ताणें कांस घेतली आनी देवाक अर्गां दितस तांकां ती वांटली. आज मोगाच्यान म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत खंयच्या घडयेक आक्रेची घडी आयली तरी, सलवणीची घडी आयली जाल्यार, अकमानालिसाची घडी आयली जाल्यार, थवळी आमकां अर्गां दिवंक जायत गे म्हणलें सवाल. जेजूक तें अकमानालिसाचें कुर्साचें मोरान नॅक्स्ट मरोवंक आसा, थवळी तो सर्वेस्पराक अर्गां दिता आनी मोडटा उंडो आनी जेवता. मेल्ल्या लाजराक उठयतना थंयसर आशिल्ली मेल्ली कूड मात्र. आनी तसल्या वखदाय स्वामी जेजू सांजू आमच्या 11व्या अध्यायांत 41ನೇ वाक्यान म्हणटा, तितल्यार तांणी ती शिळां काडली. तवळ जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें, बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानता, हांव तुजो उपकार मागता मोगाच्यान. आनी ताजे वरवीं मुखार अजाप जाता हांव हातूंत जाणा. तिसरें आमकां गरज आसचें जावन आसा, पयल्यान रेकोगनायज करचें कितें आसा म्हणून, दुसऱ्यान आसल्याक देवाक अर्गां दिसय, तिसरें जें कितें आसा तें उपयोग करीत मोगाच्यान. मुस्तुपटी आमी उपयोग करना. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा कितें आसा उपयोग केल्ल्या वेळार तातूंत मुस्तू बरेपण जाता. सामदेवाच्या 25व्या 15व्या वाक्यांत आमी पळयता, स्वामी जेजू त्यागां साकराची ओपार दिवन थंयसर म्हणटा, हर एकल्याकी ताच्या सामर्थ्य देगीत ताणें दिलें. एकल्याक 5 तालेंतां, दुसऱ्याक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत. आनी कोणें कितलें उपयोग केलें, 5 आसल्यान 5 केलें, 2 आसल्यान 2 केलें, एकल्यान तशें दवरलें. आनी परिणाम कितें जालें, उपयोग करनातल्या वेळार पवित्र पुस्तक म्हणटा 28ನೇ वाक्यांत, खाणगे देखून ताचें लागचें 1 तालेंत आनी 10 तालेंतां आशिल्ल्यांक तें दिया, कित्याक आसलेल्याक भरून ओमतासर सडीत दितले, पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लें काण व्हरतलें. त्या देखून आमी केदाळे उडास दवरचे कितें आमचे कडेन आसा. थोडे फावटी मनीस न्हिदोन आसल्यार डॉक्टर येवन म्हणटा आनी सला जें म्हणटा, कित्याक म्हळ्यार न्हिदल्या कडेन तें न्हिदल्यार तो डॉर्मेंट जावन ताका मुखार ताका जिवनात जिवंक जायना. तांकां इल्लें सलयतात, मुवमेंट जायचे. तुका इल्लें बोवाळ आसा सोम्या सोमा, तें इल्लें बोवाळ आसल्यार तुवें उपयोग करून वचो जाय. आनी तस खातीर आज मोगाच्यान हांव आनी तुवें निर्धार करूंक जाय, म्हजे लागीं कितें आसा तें हांव तें देवाक हांव अर्गां दितलो, तें हांव उपयोग करतलो आनी हाचे वरवीं हांव चड बळादीक जातलो. सोवतें सांगता पवित्र पुस्तक, विश्वासी मनशान जाय जाय. जर तर मनीस कितें आसा तांचो विश्वासी ना जाल्यार मोगाच्यान तो यशस्वी जायना. त्या देखून स्वामी जेजू म्हणटा सामादेवाच्या 24ನೇ अध्यायांत 45ನೇ वाक्य विश्वासी आनी अविश्वासी साकरा विशयांत उल्लेख कर म्हणटा, तर धनयान आपल्या हेर साकरांची मेल काबडदेर घेवंक आनी तांकां वेळा वेळार तांची पोट मेजोवन दिवंक न मेरलो पातयेणसो आनी बुदवंत साकर म्हळ्यार कोण तो. आपलो धनी घरा फाटीं येतना आपलें काम करून तो साकर भागिस्त सय. सतच हांव तुमकां सांगता, आपल्या सगळ्या आस्तबदगाची काबाडदारी तो ताचेर सोडटलो. आज मुस्तू जाण आमी चिंता, कित्याक म्हाका देव आणखी चड दिना, कित्याक दिना म्हळ्यार आमी देवा थंय विश्वास येना मोगाच्यान. आमकां देवाक मुस्तू दिलें जाल्यार, जावं करूं आमचे कडेन पयशे मुस्तू दिले जाल्यार आमी आमी विश्वासी नासतना ते पाड सोवयांक उपयोग करचे चान्सीस आसता. इंटेग्रिटी आमचे कडेन चड आसना, त्या देखून देव दिवचें तें कट्ट करता. आमकां मुस्तू जाणवण केल्यार आमी ते जाणवय मिसयूज करचें चान्स आसा, त्या देखून देव थंयसरच नियंत्रण दवरता. जर तर जें कितें हांवान तूं आसा तें सर्वेस्पराच्या मानाक आनी गौरवाक मनीस विश्वासी जावन उपयोग करता जाल्यार देव तांकां दराळ मापान दिता. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलां, कोणें पुरा देणी फळां तांची उपयोग केली, तांकां देव चड आनी चड ती देणी फळां दिवन आसलो. लोकांक कितलें चड सुवार्था परगट केली तितलें चड थंयसर अजापां घडोवन आसलीं. कित्याक कोणा लागीं इल्ली इल्ली देणी आसात, कितलीं कितलीं तो चड उपयोग करता तितलें तितलें मायटी मिराकल्स थंय जावन आसलें. आज आमच्या जिवनांत आमी दृढ निर्धार करीत, आमचे कडेन जें कितें आसा तें पूर्ण दवरूंक न्हय, ह्या थंयस तें निरुपयुक्त करूंक न्हय मोगाच्यान. थंयसर निरुपयुक्त जावन थंयसर कलम म्हणचें न्हय, बगार उपयोग करया आमचे लागीं आसलें ती देणी. पांचवें, आमकां कितें आसा तें उपयोग करीत मात्र न्हय, आज ते उपयोग करून उंचल्या पोवंडाक आमकां जाणवाय जाय जाय. ना जाल्यार कितें जाता, कितलें आसा तितल्याच रावल्या कारण जाता आमचें मट्ट तितल्याच लेवलार रावता. मुस्तुपुटी आमी चड इम्प्रूव जायना, कित्याक म्हळ्यार आमी चड आनी जाणवाय त्या विचारांत आमी आपणायना. पवित्र पुस्तक म्हणटा तुका एक्सलन्सी समृद्धी जायची जाल्यार तुजे आशिल्ली जाणवाय आणखी आणखी चड वसा जाय आनी कितलो तुका मोतीक उजवाड येता तितलें तूं जिवितान मुखार येताय. त्या देखून आमी पळयता सांत पेद्रोच्या दुसऱ्या पत्रांत पयल्या अध्यायान दुसरें वाक्य म्हणटा, देवाक आनी आमच्या सोमयाक तुमी वळखल्ल्या वरवीं आदीक मापान कृपा आनी शांती तुमकां लाभों. हांवें सांगलें विश्वासी जावन आसा जाय. मुस्तुपुटी आमी विश्वासी जाता देवा विशीं चड आनी चड वळखना मोगाचें न्हू, कितलें आसा तितल्या समृद्धी पावता. हांव पवित्र पुस्तक म्हणटा तुजी जाणवाय चड त्या देवा विशयांत चड आनी चड ताजे विशयन जाणा जा. चड आनी चड जाणा जाल्यार येतलें तो तुका चड आनी चड दिता. कशें आमी आवय बापायक आमी चड आनी चड मोगाचें जाल्ल्या कोडलें आमकां चड आनी चड आमचे आवय बापाय दितात गे. कशें आमच्या वावर करच्या जाग्यार आमकां चड आनी चड त्या धनया लागीं आमी मोगाची आनी वळखून त्या मनशाक घेतल्या वेळार आमकां चड आनी चड आमकां फेवर्स दिता गी. तेच प्रमाणे आमची जाणवाय आमी वाडयत वचाचें. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तवळ सर्वेस्पर आमकां चड आनी चड कृपा ग्रेस दिवन उंचल्या पावंडाक पळयता. त्या देखून परत सांत पावल कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आठव्या अध्यायान दुसऱ्या वाक्यान म्हणटा, कोण एकलो आपूण कांय इल्लें जाणा म्हूण चिंता जाल्यार तो जाणा जायज जाल्लें फावो ते बरी जाणा जावंक ना. आमी गुत्त आसा म्हूण मुस्तनाने चिंतचें, हर एकाकी आमकां गुत्त आसा म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा चड आनी चड जाणा जाया. तुमी जाणा जाल्यार म्हळ्यार तुमकां कांय गुत्त ना म्हणून. कोण म्हणटा म्हाका गुत्त ना म्हळ्यार आपणा बूक आसा आनी बूक आसलो जेवता, कोणाक आपणा गुत्त ना म्हणजे तो चड आनी चड जाणवाय आपणायता आनी ह्या वरवीं समृद्धीच्या वाटेक पावता म्हाका न्हू. त्या देखून सांजवाच्या आठव्या अध्यायान मोत्रण वाक्यान सोमिंजीचो म्हणटा तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें. केदाळा सत मनीस जाणा जाता, जाणवाय वाडटा, सत जाणा जाता, सर ताच्या समस्या मनशाक सुटका मेळटा आनी तो मुखार वचूंक समृद्धीवन जावंक जाता. सवें मोगाचें न्हू जिबेची सकत. जिबेंत कितलें तूं सकारात्मक उलयताय तितलें तूं तुका पॉजिटिवनेसर चड आनी चड मनीस समृद्धी जाता. कितलें आमी नेगेटीव उलयता तितलें आमी जिवितांत पोंदा पोंदा पडटा. कोणी एकलो आळे सायबा तूं अशें म्हणून आमी म्हणल्यार आमी कुठे ना सायब हांव ना हांव ना हांव ना म्हणटा. आमचे विशयन बरें उलयतात कुडलें आमी ना म्हणटा. थंयसर नकारात्मक जाता. वय म्हूण स्विकार कर आमेन म्हणचें सोमिया म्हाका एक भाग फावो कर, बरें उलयतात तें म्हज्या जिवितान जावं दी म्हूण भाग फावो जावन दिता. कितें आमकां करूंक आसा आमचे कडल्यान जाता, आमचे कडल्यान जाता, आमचे कडल्यान साध्य आसा. पॉजिटीव सकारात्मक उलोवंक जायते फुडें मेल्ल्या लाजराक उठयता न्ही सोमियान जेजू सांगना ला मेल्ल्या लाजरा उठ म्हूण सांगना, लाजर सांगलें उठ आनी भायर ये म्हूण सांगलें. तेच प्रमाणे मोगाचें न्हू जीव आमचे उपयोग करया पॉजिटीव सकारात्मक रितीर. जेजून कशें सकारात्मक मात्र उलयलो तेच प्रमाणे आमच्या जिवितान सकारात्मक उलया. अकरेक दैवीक शक्ती विशीं जेजू उल्लेख करता. धर्मतेच्या कृत्यांत पयल्या अध्यायांत आठवें वाक्य म्हणटा पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. आमकां समृद्धी जायची जाल्यार बळ जायचें आनी पवित्र आत्म्याची गरज आसा. आनी सांजवाच्या 15व्या अध्यायान 5व्या वाक्यांत सोमिंजीचो म्हणटा वय हांव दाखवल तुमी फांटे, जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे वेणे तुमी कांयच करूंक शकनात. दैवीक सकत मनशाक गरज आसा. त्या देखून जें कितें आमी हांगा थोडो वेळ मागण्यांत करसिता मोगाच्या न्हू तो वेस्ट न्हय, खालिंगे आमी मागण्याक येना बट हो वेळ कितें करसिता दैवीक सकत मनशाक मेळटा. ही दैवीक सकत आमकां उंचल्या पोंडा पावयता. त्या देखून 7 संगती आमी नियाळ केल्यो. पयल्यान पयलें कितें आमचे कडेन आसा, कितें आमचे कडेन आसा ताचें गुमान आमी धरया. Will let us recognise what we have. दुसरें देवाक अर्गां दिया, कितें आमचे लागीं आसा ताका देवाक अर्गां दिवया. तिसरें आशिल्लें जें कितें आसा तीं देणी फळां उपयोग करया. चवथें, सर्वेस्पराक विश्वास जावन आमी जिया. पांचवें, जाणवाय चड आनी चड आमी त्या कितें आमचे कडेन देणी आसात ती उर्जीत करचें कशें म्हणल्या विशयन जाणवाय जोडया, देवा विशयन जाणवाय जोडया. सवें, जिबेचीं उतरां सकारात्मक जावन दित, आमची देणी उर्जीत जावन दित. सातवें, सर्गीची सकत आमी आपणावंक, आमची देणी कितें आसात ती बळादीक जावंक सर्वेस्पराची सकत मागया. आनी ह्या मुखांत जेजूचें उतार तें कितें आज आमी वाचिल्लें, हांवूच तें दार, म्हजे मुखांत भितर सरता तो शबीतेन आसतलो, तो भायर भितर वेतलो ताका सर्वय मेळटलो. आनी पयत पुस्तक म्हणटा, हांव आयलां ताका जिवीत मेळूं म्हूण, बरोवन तुमच्या मेळान जिवीत मेळून म्हूण. आज आमी मागया सर्वेस्परा लागीं, सर्वेस्परा आमकां हर एकल्यांकी बरोवन ओमचें जिवीत दी, समृद्धीचें जिवीत दी, सरोव समृद्धी आमकां मेळाशें कर. आमेन. सर्गींच्या बापा, समर्पण करता आमकां संपूर्ण तरान तुज्या पांया मळी. आमची मत, आमचें काळीज, आमची कूड, आमची हर एक कामां तुजे समोर दवरता सोमया. तुज्या दैवीक काकुळतीन सोमया, जें कितें तुज्या कुशे विरोध आमच्या जिवितांत आसा तें सर्व हुमटून काड आनी आमकां संपूर्ण तरान रुपांतर कर. तुजी ती दैवीक सकत आपणावंक, ती आमी स्विकार करूंक आमचे थंय आसच्यो हर एक अडकळी पातकी सैंब हुमटून काड सोम्या. त्या मारिफात आमी तुजो पवित्र आत्म्याचो अनभोग आमच्या जिवितांत जोडूंक, पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन आमकां मेळोवंक जाय आसली दैवीक कृपा आमा सोमेस्तांचेर वत म्हण मागता. आमेन. समर्पण करता सोम्या, हांगासर एकठांय जाल्लें हें तेंपल तुज्या हातांत. हांगासर आमी सांगाता मेळोवन मागणें म्हणटा आसतना सोम्या, तुजें दैवीक हजरपण आमचे मदेकात आसा कर. हर एकल्याची काळजां मनां जाणा आसचो तूं, जें कितें कोणाक कितें गरज आसा तें सर्व फावो कर सोम्या. पिडेस्तांक बरी भलायकी, खंती दुखीन आसलेल्यांक समाधान आनी संतोश, निराशी जाल्ल्यांक बरवसो, जिवितांत कोणूच आदार ना म्हणल्यांक तुजो आदाराचो हात दिवन फुडें चलय सोम्या. हर एकल्या थंय भावार्थाचें देणें वाडय सोम्या. खंयसर दोगां वाताच्या की चड जाणां तुजे नांवी सांगाता मेळटात थंयसर तुजें हजरपण आसा म्हणल्यार सोम्या जेजू. हांगासर आतां तुजी दैवीक सकत आमचे मदेगात वाळय आनी हर एकल्याक तुज्या आत्म्याचो अनभोग लाभाचो कर म्हण मागता. आलेलुया, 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 आलेलुया. हरे री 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 शिरी रा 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 रा. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. बरा बरा बाप. आलेलुया, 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 आलेलुया. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Yes, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Yes, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. मोगळा सोम्या, समर्पण करता सोम्या आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सांद्यांक. सोम्या, आमच्या आमच्या कुटुंबांनी आसच्या हर एका सांद्याक पवित्र आत्म्याचें बळ दिवन, मागण्याचो स्पिरीत दिवन, चड आनी चड आत्म्याचें अभिषेकपण लाभय म्हण मागता सोम्या. दैवीक मार्गदर्शन दिवन पवित्र रक्ताचें रक्षण हर एकल्याक फावो करण, संपूर्ण तरान बापाची कुशी पाळूंक आनी आमचे येवच्यो हर एक थाळण्यो मोडन घालन तुज्या पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शना खाल जियोंक जाय जाल्ली दैवीक कृपा हरी एकल्याक तूं फावो कर म्हण मागता हांव. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, मशेय रा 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 रा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ, ಯೇಸುನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ, ಯೇಸುನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ, ಯೇಸುನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ, ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ, ಯೇಸುನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ. मोगळा सोम्या, संवसारार अशांती भरून गेल्या सोम्या. सोम्या, तुजें सर्गींचें समाधान हर एकल्याचेर वच सोम्या. नानांत्या कडेन जावच्या झुजा निमती जाल्लो वायट प्रभाव संपूर्ण तरान दोन काड सोम्या. हर एका राजकीय मुखेल्यांची काळजां मनां परिवर्तन कर सोम्या. तांणी संवसारार समाधान स्थापन करूंक वावुरच्या बरी तांचे थंय मासा रक्ताचें काळीज रस सोम्या. दारूण जाल्लीं काळजां एकामेका थंय आसो द्वेश निवराय सोम्या आनी समाधान स्थापन जावंक जाय जाल्ली दैवीक कृपा हरी एकल्या राजकीय मुखेल्यान थंय वतून समाधान संवसारार स्थापन कर म्हण मागता हांव. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lama शय रा रा री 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 रा. Hallelujah, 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 Lama Shankara bara bara bari ra ra ra. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ನಿರಾಶೆಯ ಪಡಬೇಡ. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ನಿರಾಶೆಯ ಪಡಬೇಡ. ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು. ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ, ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿಮಗೆ. मोगळा सोम्या, हर एक अनाथ व्यक्तीक तुज्या हातान समर्पण करता. आस्पत्र्यांनी चिकित्सा घेवच्या हर एका पिडेस्ताक समर्पण करता. कॅन्सर, एड्स तसल्या मारेकार पिडेन वळवळतेल्यांक तुज्या हातान समर्पण करता सोम्या. तूं वैजांचो वैज, असाध्य म्हणलें तुजे कडेन ना सोम्या. हर एक साध्य करसो तुज्या काकुळचीच्या दिश्टीन आनी तुज्या पवित्र स्पर्शान हर एक बदलावण हाडूंक करसो जिवंत पवित्र देव तूं. तुजी दैवीक सकत कश्टांतल्या हर एकल्यांचेर, निराशी जाल्ल्या व्यक्तींचेर सोम्या आतां देवय. खंयसर ती आसल्यार सोम्या तुजो स्पर्श तांकां लाभय. तांच्या जिवितांत भरवसो उदेसो कर आनी तांणी तुजेर दिश्ट जोखून तुजे तावनी आमची आशिर्वादां जोडूंक जाय जाल्लें पवित्र दैवीक हजरपण तूं तांचे थंय आसा कर म्हण मागता हांव. Hallelujah, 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 hallelujah. हरे री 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 रा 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 शेरा रा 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 रा. हालेलुया, रा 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 रा. Hallelujah, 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 hallelujah. जेसूच्या रक्तान, जेसूच्या रक्तान सैतान ते लाभता. हालेलुया. जेसूच्या रक्तान, जेसूच्या रक्तान सैतान सैपोल धांवता. जेसूच्या रक्तान आमच्या ओता सांगोण आमकां आडांक सकता. जेसू, जेसू, जेसूच्या रक्तान सैतानचें सावण आसता. मोगाळा सोम्या, समर्पण करता सोम्या, आमच्या जिवितांत आसचे हर एक अडकळी, समस्ये, ताळण्यो, पिडाशिडा, तशेंच आमचे थंय आसचे आंतरीक घाई. सोम्या जेजू, आमचे थंय आसचे कठोर मन, ना बगसण्याचो स्पिरीत, आमचे थंय आसचे हर एक पातकी सैम, आमचे थंय आसचे आर्थीक संकश्ट, कुटुंबांत आसचे मनस्ताप, नानान त्या कारणां खातीर नानान त्या व्यक्ती मदें आसचो द्वेश. सोम्या, सर्व समर्पण करता, कित्याक तुजे लागीं येवंक हें सर्व अडकळ जावन आसा. सोम्या, ते संपूर्ण आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांतलें हुमटून काड आनी तुजें समाधानाचें, संतोषाचें, शांतीचें, पवित्र देण्या फळांनी भरलेलें जिवीत जियोंक तूं आमा समेस्तांक आशिर्वाद सी म्हण मागता हांव. हालेलुया, हालेलुया. अरे रे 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 रे, अरे दे रे रा रा माशे या रा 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 रा. अरे रे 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 ला माशा करा बारी या रा. अरे रे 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 रे. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲಿ, ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ, ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲಿ, ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ, ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಿ. ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ, ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ, ಇಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. हात आमचे जोडया, दोळे आमचे धांपया. ह्या घडये आमच्या काळजांतले हर एक चिंतना, हर एक सपनां सोम्या मुखार आमी दवरया. सोम्या मुखार दिंब्यांनी आसची आमी आमचेच खातीर आमी मागया. बऱ्या गवळ्याच्या लक्षणां ते आमचे दिश्ट आमी व्हरता आसतना ह्या समाजेंत आमी त्या बऱ्या गवळ्याक आदर्श जावन जियोंक आसा. आमच्या कुटुंबाचो वडील जावन, कुटुंबाच्या जबाबदारेचे व्यक्ती जावन, पवित्र सभेचे सांदे जावन आमकां हर एकल्यांक बऱ्या गवळ्याची लक्षणां जंय खंय आमी आसा ते जियोंक आमकां आदार गरज आसा. येवकरिस्तांतलो सोमी आमकां हर एकल्यांक गरज आसा तें शाणेपण, गरज आसा ती पवित्र आत्म्याचें माप जापनातलेली बेसांवां, गरज आसा तें सगळें बरेंपण ताचें तान फावो जावं दी. आमच्या दिसपडत्या जिवितांत सडीत आनी सडीत त्याच आमकां सोम्याची बऱ्या गवळ्याचे ते जतने काल आमी वागोवंक आनी आमच्या जिवितांत जंय खंय आमी आसाव त्या सन्निवेशांत आमच्या सांगात आसलेल्या हर एका व्यक्तीक त्या बऱ्या गवळ्याचे तो अनभोग आमी दिवंक सोम्या तूं आमकां ह्या घडये तुज्या कृपेन आनी सक्तेन भर म्हण आमी तुज्या लागीं मागता. सोम्या गोड्या मोच्या सोम्या अर्गां तुका सर्गी काणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गां तुका. देव आपोवण्याचो आयतार आमी आचरण करता आसतना प्रस्तुत काळार गरज आसा ते देव आपोवण्याचे भी जायत्या युवा युवतींच्या काळजांनी तूं तुवें आपोवणें दिल्लें वावराडी थोडेच आसात. त्या वावराड्याची गरज पवित्र सभेक गरज आसा. विशेश करून भारताच्या कोनशा कोनशांनी मिशनरी जावन वावरूंक सोम्याच्या सेवेंत समर्पीत जिवीत जियोंक गरज आसा. त्या युवा जणांक सोम्या तूंच आपोवणें दी आनी ज्या कोणाक हे देवाचें आपोवणें लाभलां तुज्या आदर्शाकाल बऱ्या गवळ्याच्या आदर्शाकाल जियोंक गरज आसा ते सगळे सकत तांकां आनी विशेश करून सर्व याजकांक धर्मिकांक आनी सेमिनारिस्तांक तूं फावो कर म्हण आमी तुज्या लागीं परतून मागता. सोम्या गोड्या मोच्या सोम्या अर्गां तुका सर्गी काणान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गां तुका. दवेची आनी पीयूसीच्या भुरग्यांचे फलितांश येवन मोकल्या तांच्या योजनाक तांणी तांच्या शिकपा जिविताक योजन घालता आसतना तांचे सांगता तूं राव. प्रत्येक करून बरी विंसवण तांणी करूंक आनी हाचे मरिफात बऱ्या फुडाराच्या वाटेन तांणी समकोंक तूं तांकां आशिर्वादीत कर. तांच्या शिकपाचेर जैत तूं घाल. तांच्या आवय बापायक तूं आशिर्वादीत कर आनी तांच्या मुखल्या वावरांत तांच्या शिकपा जिवितांत सोम्या तूं तांकां आदार आनी कृपा फावो कर म्हण आमी तुज्या लागीं परातून मागता. पसो सरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ उदकांत सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. सोमी मोसो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी मोसो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोम्याचे आशिर्वाद घेवंक आमी आयती जावया. येद्या व्हडा सक्रामेंता सस्तान पुर्विल्या त्या रुपा बोला नव्या रिती आदार्या सोलवणेच्या पुस्कृत विश्व बावटाची बोल ससे पापा तशेंच पुता उल्लासाणी स्तुतीसा पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाळ्यान हर्षिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समसमी नावडता. आमेन. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्तच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.